कोण आहा तो हिंग बंक मान आहा. सो गायस कशें गुड मॉर्निंग. सकाळीं जालीं 4. आमी वयताय आतां बेलगांव वयताय. बेलगांव कसो काम आहा बेलगांव. मागीर चोया बेलगांव हांवूय पयले पुसा वयता. मागीर थिंग वचोन मागीर दाखयता कितें दाखोवपा मेळटा जाल्यार. कळ्ळा? तूं गेल्लो रे पयलीं गेल्ला रे? तोय पयलो वयता आमगे ब्रिटन. चोया मागीर मागीर मेळटा. मागीर 4 वरां वाट सोद मागीर 4 वा 3 वरां कितले. सो मागीर बरें करून म्हाका बरे भशेन पावल्यात. बाय बाय. तेण्याचे नायेल पावले आमी. नायेले नायेली इगोज आनी हाडल्या आख्खें जालें. कोलवा टॅक्सी बोली सगळें जालें. वयताय आतां बरे भाशेन पावल्या बरें म्हाका. चल आमी आतां मोले पावले. म्हाका दाखय. हांव चलयता दाखय. हांव दिसती पडा सांग तांकां मोले पावले. मॉल पावले मोले म्हाकाय दाखय. दिसता पळय आम मोले पावले. मागीर मुखार घडये कोल्ले मेळत. चल मागीर बरी कर. मागीर मेळ्या मागीर. आनी कितें गो पती येता अशें करून. आमी सद्या थिंग चॅक पोस्टाचेर पावले. कोले गो ते मोले मोले चॅक पोस्टाचेर पावले. आं मोले मोले चाय रावला. कॉफी मारे म्हणलें एक कॉफी मारता. ये नाही गो भितर भितर नाही भायल्याय नाही. हिंग पावले कर्नाटका. हिंग पावले बॉर्डरीचे पावले. आं कॉफी मारता एक. हिंग रावले तें कर्नाटका बॉर्डर ना थिंग रावलो हांवें सद्या. एक कॉफी मान वयता. रस्तो चड बरो आहा हिंगा सारको. गोंय सोडून सारको कर्नाटका तितून चड बरो आहा. चल बरें मागीर. डिस्टर्ब करता म्हाका. हॅलो गायज कशें आहाय? हांव आहा बरो. हांव सद्या आतां रेल्वे ट्रॅकाक पावला. रेल्वे हिंग एक ट्रॅक मेळटा पास. हिंग कर्नाटका मदें ट्रॅक मेळटा. हिंगा मातशें डेंजर आहा. मातशें बारीक रस्तो आहा आनी प्रॉब्लम कितें हिंगा आंगार येता गाडी बी सगल्यो. मातशें सिंधान तुमी सकाळीं भायर सरता जाल्यार एक 12 वरां न्हीद जाय तुमकां पयलीं. ओके सारकें ये मागीर दाखयता. थिंगा बाजारां काडून मेळटा जाल्यार मागीर तुमकां दाखयता. ओके बरी करून बाय. सगळीं आहा हिंगा सगळीं आहाय. सगळीं बसून आहाय. मागीर आयकताय. बरें बाय. आयच येयली ट्रेन येयली रे बाबा. आतां जालें ट्रेन गेली काबार जालें. आतां वयताय. हॅलो गायज उशी हें वयताय दोंगे. चोयलां आमगेलें गोंय चोवपा मेळना अशें करून उशीचें. ते सिटींतल्यान वयताय सारकें. मेगलाय काड. हॅलो गायज तेंगेलें हेंचे रिक्षाचे ग्रीन आनी येल्लो आनी व्हायटूय आनी व्हायट दिसती पळय सद्या. आनी ब्लू आहे रे. व्हायट आनी ब्लू. ओके आनी हाडलें ओपन तेंगेलें न्हू. हाडलें ओपन तेंगेलें सगळें. हाटल्यांनी बसोन हाटल्यांनी बसोन आतां हाडलें स्पिकरूय आहाय तेंगेलें. स्पिकराचेर बसपाचें डांस करता आतां बसून. खंय खंय स्पिकर आहाय. जालें सिग्नल पडलें जालें. चोय तो आनी रावन आसा गेलो मगो स्टॉप आतां. आं ओके व्हेरी गुड. हें आतां बेलगांव न्हू. लेफ्ट आहा न्हू. ओ ओ ओ ओ मरे केली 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 पावले आनी तो फोनाचेर उलयता. हॉस्पिटल खंयचें हॉस्पिटल? रायटान हॉस्पिटल. आं हें हॉस्पिटल. आं वॉशरूमा वयता गो हिंगा. पावली ब्रेड आहा हें आहा तें आहा कोता हेंच. पावली तेगे हॉस्टेलां स्क्रिनी पावोवपा येतली. तें वयता तें आतां सारकें घालय. दोतोर रेडी जाला आमगे दोतोर. आगो तशी आहा तेंक दी तेंक कोणाक दी तेंक कोणाक दी. चल मागीर सायन्सा वचपा आमी. आतां सद्या हिंग वयताय वेजिटेबल मार्केटान वयताय थिंगा. ओके चल बरो आहा वेदर सद्याच. बरो आहा वेदर. थंडाय आहा अशी गरमी बी कांय ना. च्या तुका च्या व्हडली कपा चाय कप चोय केते व्हिडिओचे व्हडल्यान दिसत तें एको कोंडा काबार जावपाचें. पावली हॉटेल ओपन जालें पूण आमच्या वाडली. च्या वाडना चेरिस्मा वाडली. चेरिस्मा वेलेन्सी चेरिस्मा घेवन येता आनी च्या वयतली मागीर हॉटेलान घेवन मागीर. तुमी येताय जाल्यार येता आसून चाये मागू घेवन येया. कित्याक कप येती शी तेंगेली मागीर च्याव घेवन मागीर तितून ट्रान्सफर करून जाता न्हू. आतां वयताय मागीर वेजिटेबल शॉपिंग वयताय. तूं पिली चाव? तूं पिली अजून? एक कप जाला आतां दुसरें कप पिता. बरी लागता च्या. बेलगांवची पयली चाव जाली. Yummy yummy. बेलगांवचो मार्केट बरो व्हडलो आमकां तेंगेलो न्हू, होलसेल तेंगेलो न्हू. आं मागीर अशें करून बसताय ती रस्त्यार टमाटा. आं कितें बाल आहे बेलगांवचे होलसेल तेंगेलो आख्खो फूल दिसती पडटा. अशें करून आतां सद्या कोण नाय, आमी मातशें लेट पावले. सद्या आतां चलत आयचो वयताय मातशें. हिंगा आहा आं सगळें सकयल उडयलो आहा वेजिटेबल बी सगळें सकयल आहा. मागीर अशें करून बसते आहा मुगो सवाय न्हू, सवाय आहा हिंगा मातशें. थंड आहा प्लेस सारकें. आं बेलगांव म्हळ्यार थंड वत आहा पूण सारकें टायट जायना तिगेलें. कितू तें बोट हें कोणंगा आख्खे साक कोणगाचें. गोंय बी मागीर सप्लाय करताय केन्ना संडे थर्सडे आमगे आसलो ना बाजारांत चोय तेंगा आसा येता आख्खो माल फूल. आमी घेयला आहा सवाय आहा तरी आसा जायत सवाय आहा. चल बरें मागीर ओके चल. आं बरीं वयताय. आं म्हाका सांगनासतना वयताय डी मार्टांक. डी मार्टांक वयताय आतां. हिंग एलिवेटर रे हो. आं प्रेस करो बटन जाओ अंदर. हिंग प्रेस करपा दाखयता तेंकां. आतां जाणा खबर आसना प्रेस करपाचें. ग्रावंड फ्लोर मारला न्हू तें माल रे. आं ओके व्हेरी गुड बॉय. लागले ब्रेड न्हू वयता नाडू. ते लागले शॉपिंगा लागले. कितें घेता बिस्कीट? हय पापडी कितें आहा रे? बोली बोली आनी एक ट्रॉली लागतली शन. आनी एक ट्रॉली लागत आमकां. आमकां हिंगा बरें आहा मातशें सवाय डी मार्टा न्हू. तें जालें आमगेलें, जालें डी मार्टा शॉपिंग जालें. आतां इतें आनी खंयच्या बाजारां वचपाचें आमकां? आनी दुसऱ्या बाजारां वचपाचें आतां. ए वहीं को मार्केट है, मार्केट मैं आगे बैठेगा ना पीछे मैं आ रहा है ना. हाँ हाँ हम ऐसे बाइस भैया लेके जा रहे हैं रिक्शा म्हणून समोर. ए चिडा चिडा तशी ये रिक्शा मन आम्ही वयता मार्केट आहे. ते मार्केट का नाम क्या है रे? पंगुल गली. पंगुल गली. ओके ओके मागीर चल बरं बसला इथे. कितना बसले ती? भाई नाम नाम क्या है? अमन. अमन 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 हम लोग को लेके जा रहा है बाजार में. चल कल यूट्यूब पे आएगा. चलेगा ना? हाँ चलेगा बोला उसको. बहुत भीड़ रहता है ना. Okay, and second this is square and two bodies combination and cloth with rough. अच्छा पहले ये लगाने का ना? हाँ पहले ये लगाने का, बाद में उसमें आप ये लगाओ ये डालो कोई इशू नहीं, बस कोई नहीं. ओके ओके. सिंगल में आपका सेम ब्लैक शाइनिंग डैशबोर्ड के लिए शाइनिंग करेगा black. Okay okay. And this is a body coating glass directly इस पे no need wash and counter cloth with rough. और गाड़ी में स्क्रैच नहीं आने देगा आपको. हां can you try the nails hot power nails nails nails. हां वही वही ना scratches will not come. Okay same glass same body. Okay understand मांगता है ना ओ आमके ते स्क्रैच डालले ते स्क्रैच काढते ना आमके. इधर कितना पड़ा उसको? 1000. हाँ पर डिस्काउंट है. ओके सो जालें स्क्रॅच गेले आमगे गाडयेची. हिंगा बेलगांव आहे अजून तेका. चल बरें मागीर बरीं जेवपा वयताय आतां. तुमी येताय? गायस जेवपा येयलें आतां. लंच लंच ब्रेक आमकां आतां भोंवन जालें सगल्या. थंयच आमी टॅक्सी बसले हाडल्यान दोग जाणां. हें रेस्टॉरंट वयर येवपा पडटा दिसती पडटा. मागीर सायडीन चिकन थाली सांगिल्लें आमी. चिकन थाली तुमचे न्ही दिलें ना अजून तेका कितें करताय रांदिलें ना कितें. आं मागीर रांदून बेगीन जेवपा जाय तुमी. आमी जेवपाक ऑर्डर दिल्या जेवणाची. मागीर दाखयता कितें जेताय तें कितें खाताय तें चिकन केसो केलें तें बीन. Okay bye. सद्या ड्राय आतां सद्या ड्राय चिकन येयलां थंय बरें दिसता चोवपा. सांगा न्ही आयज सांग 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 ही सांग कोणा पट्टी चोय आहा उबा. चिकन थाली येयली आमची. चिकन थाली येयली आमची. आतां चपाती एक चपाती ये चिकन यहाँ बना कितने, यहाँ बना कितने, यही चिकन यही हो बना कितने और पिया और लिंबू। चल जेता हाँ माई कोता साडी घेता यांची साडी साडी आम काही गेले ना अजून देखून तीन साडी घेता यांची अजून हिंगा आहे बेलगांव आहे बायस चल्ली नाही 4 जाले मागीर बायस वतली मागीर। हाँ एक कडेन सवाय मेळटा एक कडेन म्हारग मेळटा एक कडेन सवाय मेळटा म्हारग मेळटा सवाय मेटिंग वयता। हां चड टायर्ड जाला चल न्हिदला हो म्हणटा फ्रेश या बरोबर फ्रेश या चल बरं मागीर। अभी मैंने इतना लिया 250 लगा के दे दो। ते सांगायला लागून सगळं हिंगा मातशें जगो नाही 800 रुपये 100 रुपया दितलो। हाँ 100 रुपया दितो हिंगा ते सांगू कितने हेज्यो केसो कितें कश्मीरी कश्मीरी। हाँ 100 रुपये हिंगा 100 रुपये हें सांगू कश्मीरी बेलगांव बरें सवाय हिंगा हे जाय जाल्यार हिंग घेवपा येय। ओके।